हो तो जागो आसा स्पॉट आसा ज्या जाग्याचेर हांगा काही म्हयने पयलीं हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आणि आयुर्वेदीक कॉलेजींत 2 ज्यो चलयो आसा त्यो हांगासर एक्सिडंट जावन तेंचो हांगा बळी गेल्लो आणि तेच्या उपरांत एक 2 दीस म्हणजे आमचे जे रिपोर्टर्स आसा रिपोर्टरांनी आवाज केल्या नंतर 2 दिसा अवघे 2 दिसा भितर आमचे सिग्नल बसयल्ले गेल्ले म्हणजे एकंदरीत जर हांगा पळयत जाल्यार अशें दिसता की खंय ना खंय तरी प्रशासन जे आसा हे कोणाचो बळी वचपाचो वाट पळयता काय अशें एकंदरीत हांगा दिसता त्याच्या नंतर हांगासर जे बॅरिकेड जे आसा हे आमचे क्रॅश सपोर्ट जे आसा ते घालपाचो हांगासर कण्णेवा जंक्शन टू हांगासर फुडें कंटिन्यू आशिल्ले आणि ते हांगासर मदीं हांगासर स्टॉप केल्लें आसा ते कित्याक स्टॉप केल्लें आसा आमकां कळना कारण जेई जो आसा NH नॅशनल हायवेचो ताका आमी कॉन्टॅक्ट केल्लो त्याच प्रमाणे जो आसा आमचो आनंद वाघुर्मेकर सर हाका आमी कॉन्टॅक्ट केलो तेंच्यांनी सांगलेलें की 8 दिसा भितर हें काम करतले म्हणून पूण हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा 15-20 दीस जाल्ले आसा हांगासर तें काम हांगा खंयच आमकां दिश्टी पडना चालू आसा तें आणि हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा तुमकां हांगा शेत दिसतलें हांगासर सकयल हांगा शेतांत कंडेवा जंक्शन टू हांगासर जे लोकांनी हांगा कितें केलां माती फील करून करून हांगासर थंय स्ट्रक्चर उबी केल्लें आसा आणि हांगासर आतां हांगासर माती घालून हांगासर स्ट्रक्चर हांगा लेवल केल्लें आसा हांगासर आणि तुमकां हांगा काही दिसा भितर हांगा स्ट्रक्चर तुमकां उबें दिसतलें आणि हो जागो जो आसा हांगासर तुमकां दिसता हांगा जनावरां कुसलेली हाडून हांगासर उडयल्लीं आसा हांगासर एक कमीच कमी एक 10 ते 15 दुकर जे आसा घर दुकर ते हांगासर हांगा उडयल्ले आसा हांगा म्हाका दिसता जो लोकल पंच आसा हांगा त्या पंचान हांगासर हेची दखल घेवपाची गरज आसा सरपंच आसा सरपंचान हेची दखल घेवपाची गरज आसा एकंदरीत जर आमी पळयत जाल्यार पंचायत मंडळ जे आसा हे हांगा पूर्णपणे जबाबदार आसा अशें आमकां दिसता सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की एक फ्रेश सपोर्टर जे आसा हे काम जाता तितले बेगीन तुमी हांगासर करचें नॅशनल हायवेच्या डिपार्टमेंटाचे जे मनीस आसात जेई तेंचे कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा की तुमी जाता तितले बेगीन हे काम हांगा पूर्ण करचें जेणे करून हांगाचे लोकांक जे आसा हे लोकांक हांगा त्रास जे आसा ते हांगाचे कमी जातले त्याच प्रमाणे PWD मिनिस्टर जे आमचे दिगंबर कामत सर आसा तुमचे कडेन आमी मागतात की तुमी हांगासर लक्ष घालचें कारण तुमी हांगा डायरेक्शन दिवपाची आज गरज आसा हांगा कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी एकंदरीत जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय बीन हांगा डायरेक्शन दिवपाची गरज आसा अशें एक स्थानीक मेथडीचो हे नात्यान आमकां हांगासर दिसता